देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक. इस्रायल लोकांनी त्या अरण्यांत वता आसतना ह्या काणाचो आमकां कांटोळो आयला. सर्गींत हांव देंवल्लें मन्ना खावन आमकां कांटोळो आयला म्हणटा आसतना थंयसर ते पुरपुरतना सोरोप येवन तांकां सापतात आनी वीक तांचे भितर येता आनी तवळ मोइजेक देव सांगता सोरपाक थंयसर उबार. पितूळच्या सोरपाक उबार आनी ताचेर दिश्ट घाल्ले हर एकले बाचाव जाताले आनी हर एकले बाचाव जाले. तशेंच भाव भयणीनो, आम्हा सर्वांतय पाताक म्हणलें तें वीक भितर आसा आनी तें वीक काडूंक कोणाच्यानी साध्य ना. देखूनच जेजू क्रिस्त ह्या संवसारी आयलो आनी संवसारी आयलो मात्र न्ही मोइजेन कशें त्या पितूळच्या सर्पाक उबारलो तशेंच जेजू क्रिस्ताक त्या क्रुसाच्या मरणांतय उबारलो मात्र न्ही आमचे पासत ताणें तसो प्राणच त्याग केलो. कित्याक एका रुखाच्या फळांत हांव न्हू पाताक म्हणलें तें वीक आमचे भितर आयलें आनी तें वीक आम्हा सर्वांतय पासारलें. आमी हर एक मनीस पातकी जाल्या आनी हें वीक कोणाय तावनी काडूंक जायना. देखूनच देवान म्हजो आनी तुजो इतलो मोग केलो की ताच्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो मात्र न्ही ताचे थंय हर एकल्यांनी सत्मानी जाय आनी सासनीक जिवीत जोडी जाय म्हणून जेजू क्रिस्ताक आम्हा सर्वांक ते सासनीक जिवीत लाभच्या पासत जेजू क्रिस्ताक पाठयलो आनी जेजू क्रिस्त म्हणटा हांवूच तो सर्गींत हांव देवून आयिल्लो जिवो उंडो जावन आसा. वय भाव भयणीनो, आम्हा सर्वांक ते मन्ना न्ही बगर सर्गीचें खाण जेजू क्रिस्ताकच थंयसर आमकां पाठयलां. थंयसर आसल्या इस्रायलाच्या लोकांनी म्हळें हें खाण कांटाळ्याचें आज जायते फावटी आमकांय जेजू क्रिस्ताचो तो कुरीस पिशेपण म्हूण भोगता. कोणाक? संवसारांत जियेतल्या हर एकल्यांक संवसाराच्या रिती रिवाजी प्रमाणे संवसारांत मात्र बुडून संवसाराच्या कुशालकायेक बुडून आसले हर एकल्यांक हे एक पिशेपण. पूण जेजू क्रिस्ता थंय जर तर भावार्थ तूं दवरिना जाल्यार सासनीक जिवीत तुका मेळना म्हणटा. थंयसर इस्रायल लोक इजिप्टांत सुटका जोडन सासनीक थंयसर कानान देशाक वचून पावनात. कित्याक तांचे थंय मरण थंयसर अनभोग जालें. तांणी तें मरण पावलें. तशेंच भाव भयणीनो आमकां ती एक सावळी जावन आसा. जेजू क्रिस्ताक उबारल्या वेळार जर तर आमी थंयसर ताका कांटाळटा वा ताचे थंय भावार्थ सस्नीक जिविता पासत दवरिना जाल्यार खंडीत जावन आमकां सस्नीक जिविताक पावोंक जायना. बगर सस्नीक नासाक आमी वेता. कित्याक तें मरण आमचे भितर आसा, तें पाताक आमचे भितर आसा. तें पाताक कोणीय मनशा वरवीं काडूंक जायना. बगर जेजू क्रिस्ताक मात्र मनीस जाल्यार देव जावन आसल्यार मनीस जावन आम्हा सर्वां पासत तो मरण पावलो. कित्याक म्हळ्यार आमकां सस्नीक जिवीत लाभोंक, आमकां हर एकल्यांक नितीवंत करच्या. कित्याक ताचे थंय भावार्थ दवरल्या कोणीय नास जावं नजो बगर सस्नीक जिवीत सोडी जाय म्हणून. आमेन.